तो कोणाक पेयनासलो तशेंच आमी कलंगूट एक ताजो शो केलो कलंगूट शो करून येता आसतना सांगोळटा गुंडांनी बस हाडली आनी ते बसीन हांव आसलो चॉपर घेवन आख्खी बस फोडली आनी तो गुंडा एकटो भितर सरून चॉपर बिल्यामाचेर मारलो म्हणजे बायले आपले हातीर घेतलो आनी कोण त्या दीस जाल्यार त्या दिसा तियात्रू दिसना आख्खे सगळे सुट्टा लागलो पूण बिल्यामान तियात्रूय सोडना आपलो पंगडूय सोडना असले काळजीदार तियात्रीस मेळपाक खूब उस्ताद हांव सद्याक मिलाचो तियात्र वाचता मांद्रे आमचो तियात्र जातलो म्हाका मॅसेज दिली मिलान दिसलो उमर म्हणून It was very hard for me to believe that William was no more. Kidyak don karana. Williamak accident zalyar khup tep zalo. William recover zalo stage r yelo. Williamak kantram bolli parat. Ani to morcha char disan poyli te maga phone kela office na aslo mailo. Ani mukade actually time naslo sarko busy aslo. 10 minute William mukade bolilo. पहिली बघून बघा आपण आता रिकवर झाला उतरा आपली सारखी सुट्टा पायने सुट्टा आपण आता इतिहास काटलो आणि तुझ्या मध्ये आपला इतिहास वाचपाक जाय आणि कांतारूय आपण घडून दौरला मग कांतार पासून त्याने मला म्हणून दाखवली आपले जीव कांतार घडला ते चार दिवसा उपरून ही मेसेज आय जस्ट कुड नॉट बिलीव या तियात्र दिसांनी जायते नवे नवे कलाकारांक तियात्रान स्टेजीर हाडल्या एक एक टायमार आमी पळयता तियात्राचो स्टँडर्ड म्हणटात जायते फाटी जे तियात्रीस न्हू एक्चुली टॅलंटेड तियात्रीस आसना तांकां सुद्दां तेंच्यांनी स्टिमाचेर हाडून तियात्रीस केल्या इफ आय एम नॉट रॉंग विल्यमान तशें जायते कलाकारांक जायते भुरग्यांक स्टेजीर हाडले आनी तियात्रीस करून सोडले विल्यम हो संसार सोडून गेलो आयज ना फाल्यां आमी वचपाचे कोण रावपाचो ना दूख विल्यम संवसार सोडून गेलो हें दूख व्हडलें न्हू आयज हें व्हरपाचें विल्यमान तियात्रीस केलें तें पूण हें व्हरपाक जाय आसलें विल्यमाचेर ते कॉन्टेन्युअस मिटिंगाक कोण येवं ना जावं थोडे येवं ना आनी हाजिरी जाय आसली नाजाल्यार विल्यम विल्यम इतिहासान वयचो ना अशें कांय ना विल्यम इज ऑलरेडी इन द हिस्ट्री तेका आख्या संवसारांत तो वळखता पूण यो आनी आपल्या हुस्को दाखोवप तो आमचो एक बांगडी त्यात मळार तो एक बांगडी हुस्को दाखोवप हें चड गरजेचें ते फाल्यां आमी वयतले कोण रावपाचो ना सो हें व्हडलें मोठें दूख म्हणटा तें हें मनीस मेलो मनशा फाटल्यान सगळे काबार जातले फाटल्यान कांय ना मागीर आमी आतां उलयतले थोड्यांच्यान मातशें दुखां येतली सगळें काबार जातले आमी आमच्या वांगड्या सगळे हुस्को दाखोवप हें चड गरजेचें हें आमी जायते फाटी पळयता एटेंडंस चड कमी मेळटा तेन्ना कितें कितें काम जालें वयस गेलो अशें जावपाक जाय आमी आमच्या वांगड्या सगळे हुस्को दाखोवपाक जाय आनी आमकां गेलें बाबा देवान कितें चुकलां जाल्यार तेका बक्षिसो आनी सगळ्यांचे सुखान सारकें विश्वास काय तेका भाव करचो पळय जोडलां ते म्हाका दिसता अजून कोणें जोडूंक ना जावं ताका फाटल्यान कोणूय कितें म्हणप पूण स्टेजीर ताका स्वता एक व्हडलो कलाकार महान कलाकार म्हणून मानतालो केन्नाय कोवीड पासून तो आयला जाल्यार ताच्या कांताराक लोक रावताले आनी ताका सुसेग दिना आसलो खूब लोकांक मायम मोग आनी मोय पास दितालो आयज म्हाका खूब दूख भोगता जे भाशेन उलयल्यात हाडीत फुडें म्हाका दिसलेले जायते तियात्री सासतले म्हणून कित्याक आयज फस्ट टायम हांव कॉन्डोलन्स मिटींग ही गोंयान अटेंड करता आमी कुईट आमची संस्था कुईट गोवा तियात्रांची संस्था KGDS म्हणटा हांगासर कोणूय एक्टर वो खंयसर एक्टर मेलो जाल्यार आमी थिंगासर आमकां टायम मेळता ते भशेन टायम करून रातचे पासून आमी कॉन्डोलन्स मिटींग करता आनी एकान एक जे भाशेन लवर पासून तियात्राचे मोगी आसात ते पासून घेवन आमी ती कॉन्डोलन्स मिटींग बरे भाशेन करता बरें दिसता कित्याक खूब जाण आयले म्हणून आनी जायते जाण एक एकलो आपआपली ओपिनियन सांगता
पण आयकून म्हाका खूब दुख भोगता खरेंच. आमकां बिलकूल कसलीच पर्वा ना कोणाची. आमकां फकत जे भाशेन पांडे बाबान सांगलां काम जालें वयस मेलो तशेंच. आयज जायत त्या डायरेक्टरांनी विलेमांक घालून जायतें जोडलां, पूण फायदो कितें? आयज तेच एक्टर डायरेक्टर कोण दिसून हांगासर म्हाका जाल्यार खूब दूख भोगता. कित्याक हांव जाणा विलेम आसा म्हटल्यार कोणच येतालो. आयज आतां तो इतलो दुयेंत आसतना पासून ताका लागून लोक वेतालो, कित्याक नवे नवे लोक ताका आशेताले पळोवन ताचे पॉलिटिकल खातां, पूण कोणच ना. खरें खूब दूख भोगली कोणच ना म्हणून. हांव मागतां देवान ताका सर्वीचे राज फावो करून, कित्याक तो एक म्हजो बरो इश्ट. आनी आतां हांव येयला, हांव म्हजें काम जाता हांव खरेंच ताका आदार दिवंक फाटी सरचो नासलो, कित्याक म्हाका तो सदांच सांगतालो. आनी दुसरें म्हटल्यार दूख भोगता म्हाका आमचे सगळ्यांकूच, जे भाशेन जायते जाण उलयला सगळ्यांकूच आसा. आयज म्हाका फाल्यां तुका आतां हांव हांगासर भितर सरलो हांव जाणा, पूण तितलो नासू तिकेटी काडटा थिंगा भितर सरलो. आनी ताका विचारलें म्हाका दिसलो लेट जालो म्हणून, कित्याक कॉटर टू फायव्ह मिटींग आसली आनी हांव आतां 10 मिनटां आसा पावलो असो केन्नाच टायमार स्टार्ट जाता. टिकेटींग एकलो काडटलो ताका सांगलें बाबा जे विलेम कुडतरेची कॉन्डलन्स मिटींग आसा न्हू ती खंयसर तेंप सकल वयर तो म्हजे लागीं एक जाता तर म्हाका खूब दूख जालें. ताजी मिटींग आसा कसली आयज आनी खंय? हांवें म्हटलें बाबा हांव तुका हें जाता, तो एक व्हडलो त्या एक तेंपाक ताचेय तिकेटी पेमेंट केले आसतले हांगासर. हांव तुजे लागीं तूं म्हजे लागीं पोत्तून येता आतां कांय नजो बाबा तूं तुजें काम कर म्हणून हांव सोडून, पूण दूख भोगली म्हाका. म्हाका विलेमाची खूब आपडबाय, कित्याक उक्तें म्हणून आसा तियात्रीस. आनी काळजीदार म्हणचे तें आनी सांगूकूच नाका, जे भाशेन आमच्या पायडे बाबान पळय सांगलां तें बिलकूल सारकें. हांव पासून ताका जायते फावटी सांगतालो विलेम आरे कितें जाल्यार कितें करतलो फाल्यां कोण दिया. हांव म्हणटालो पूण आखरेक स्टेजीर पावलो म्हणटा तेंच करतालो. आनी कसलेय इन्सिडेंट जाले जाल्यार तेवूय येवन तुका सांगतालो आपल्या हुमक्याक लागून हुमक्यान केलें कित्याक करता रे ना. आयकून घेतालो आखरेक तेंच करतालो. कित्याक लागून देवान ताका सर्गीचे राज फावो करूं आनी हांव मागतां हांव ताच्या मोरणाक पावून ताकाच लागून ही मिटींगे घेवन हांव मागतां देवान ताका सर्गीचे राज फावो करून आनी ताचे असले कलाकार हे आमचे पालकार गरजेचे जायते जाण येवन आनी हो आमचो पालक जे भाशेन असले प्रेजिडेंट वायस प्रेजिडेंट आनी कारभार आसा जाल्यार जरूर आमचो फाटी वचून फुडें घातलो आनी व्हरोंकूय हांव तांचे मागीर मागतां. दोन उतरां म्हाका तुमचे मदें सांगूंक मेवले म्हणून तुमकां सगळें काळ घालता. देव बरें करून म्हणटा विलेमांचेर उलोवप म्हज्या काळजाक दूख जाता. कित्याक जायते पावती आमी मोटरसायकलाचेर खंय खंय तियात्रां भोंवल्यात आनी ताचे लागीं बाराबर येताना तुका केन्नाच उमणी नासली. जीन समासाचे तो खबरो सांगतालो आनी ताका केन्नाय टेन्शनाचेर आसल्यार बंद करचो पडटालो. सांगलां ते भाशेन बरें बिपी म्हणटा पॉलिटिशियन खूब व्हडल्या काळजाचो, पूण सांगलां ते भाशेन आपूण आनी करचो ना अशें म्हणटालो. पूण स्टेजीर पावतकच हांव नको ताका कसलो पावर येतालो तो आतां म्हणटालो. एक पावटी आमी बेलग कारवार गेले ताचेच मोटरसायकलाचेर कारवार ताणें तयार करून चारांक आमी भायर सरले परत्या ताणा येताना रस्तो खणलेलो आसलो. तितून दोगोय पळोवन बरी दूख जालें. हांवें म्हजे माय म्हणून बॉम मारली तें तो म्हाका मेळतो म्हजे माय म्हणून म्हजे ताळो काडले भाशेन करून म्हाका चडयतालो. म्हाका पयलो म्हणटा माय अशें म्हणी तेंसून येवन मडगांव देंवलो घरा वयतालो मंगला पावतच म्हजी टीबीएस घेवन परत जमनीर पडलो. तेन्ना हांवें ताचो उगडास केलो. दुसरी पावटी तिसरी पावटी कांय जायनासल्या पुरो म्हणून हांव घरा पावलो. मागीर एक दीस कलंगुटसून येताले तेन्नाय तशेंच आमकां रेड्याचेर पडपाचें सालवार जाली. विजया मसलो आज सांगला ते भाशेन ताणें म्हजे भाशेन जायत्या भुरग्यांक स्टेजीर हाडल्यात, पूण पळोवपाक गेल्यार दूख जाता. लोक तरी एक कलाकार आपूण आहाय ते येना, पूण ताणें वयर काडलेले मनशांनी तरी येवपाक जाय अशें हांव ताका जायते पाट म्हणटालो. तो रागार जावचे न्हय, तो मरना म्हणटा तो केन्ना जावचो नासलो अशें म्हाका दिसता.
अरे बेगी हम तू मर ना कित्याक येना कोणाचे ना देवा आपल्या भिरान दिसता मनशाक चोवपाक आनी तूं मेलो जाल्यार फाल्यां कोण येतलो तुज्या मरना अशें म्हणटालो ना आपल्याक भिरां दिसता म्हजें मरना ताणें म्हजें केसेटी तें कांतार उडयलें कोणाक उबर आसा चलो अजुनकार अंजुनकार आपल्या मरना मास्तरांतल्यान कित्याक म्हजे सिडीचेर कांतार म्हणलें ताणें ताचो म्हाका उगड आशिल्लो खरें ताच्या मरनाक जायतो लोक जालो हांव आनी विलियम आनी चेडूं जायते फावटी आमी जायते बाजारांत मेळटले आनी तो कांतारान घडटकूच जायते फावटी छायेच्या दुकानांत बसून आमी तो म्हणटालो मरे हांवें एक नवें कांतार काडला तूं आयक आनी तें आयकले बगर तो म्हाका सोडिनासलो आनीक ताणें कांतार म्हणले उपरांत हांव म्हणटालो आरे बाबा ताची कॉपी पळय हांवें कांतार बरयलो तो कांतार जवळशें बरय नासलो आनीक हे बाबतीन हांव ताची तोखणाय करता कित्याक तो कांतार बरय नासतना ताची मॅमरी इतली बरी आसली तें कांतार ताका सामकें उडा सोडटालो हो विलियम हांव जाणा यंग मनीस इज एक बरो खंतरी फास्ट स्पीड घेवन कांतार करपी ताच्या फाटल्यान दिसता म्हाका विलियम देखून तरी हांव चुकना जाल्यार असले आमकां कातुरिस्त खूब थोडे मेळटा तेच भाशेन जे सगळे तियात्रीस भाव मरणाक घेवन ताका मान दिवन गेल्या ताकाय देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा भक्ता भाशेन कातूर म्हाका रोज पर तुमकां हिजो मात तुमी करून आल्या देखून जिवना खातीर सदांच आपल्या काळजांतले उस्कार तो तियात्रीस भावक सांगूंक सोदतालो जे गुडिया सांगूंक पावंक ना कोणे वेळार देव बरें करूं म्हणटा बाय जेसी स्पेशली हांगा ना जेन्ना ताका एक्सिडंट जालो भायर येवन आयसीयूच्या देरांत आख्खो दीस भर रोजार करून ताच्या पासत मागले हांव जाणा सगळे तियात्रीस भावांनी ताच्या पासत जाता थिंगासान आदार केला आनी मागला तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणून सोदी तो सदांच मिलाग्रेस ते चादर ताणें भरपूर आपलो आदार सहकार दिला फ्रांसीस ते दुयेन आयसीयू भायर येयलो जाका बांकांक ताजो भाव दोगूय येवन मेळून गेले आमकां विचारलें कितें आदार आमकां जाय जाल्यार गुडये तो तुका पावंक ना देव बरें करूं म्हणून अंकल पूण ताच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वेरी मच